की अंजुमन जे आसा हे पब्लीक जे आसा सोसायटी जे आसा हे कोणाचे जे आसा स्वताचे जे आसा बापायन जे आसा ही बांदून जे आसा उबी करूं ना. तेमी हाफ पार्ट दाखयलो मिडिया, हाफ पार्ट जे आसा लिपोवन दवरलो. आय एम अ लायफ टायम मेंबर ऑफ अंजुमन. हांव आसा, म्हजी आख्खी फॅमिली आसा. आमी म्हणू शकता की फूल आमची जी खानदान आसा हे अंजुमनान जे आसा आमचे लायफ टायम जे आसा आमची मेंबरशीप आसा ही परमिशन उर्फान मुल्ला दिना, परमिशन डायरेक्टेड ऑफ एज्युकेशन दिता. सो म्हाका जेन्ना सस्पेंड केलो इतलो वीक ग्राउंड घातलो तेमी की सस्पेंड करता आसतना हे जो फर्स्ट जो एलिगेशन आसलो तेंचो हो सरकारान जो आसा तेंचो एलिगेशन जे आसा भायर मारलो. Whether it's a grand celebration or a simple get-together, every moment shines with us. Freshly baked, always delicious, your favorite cakes only at Monjini's. At over 70 plus locations across Goa, Panaji, Margao, Mapsa, Vasco, Porvorim, and many more. Visit us today. Monjini's Cakes, magic every time. अंजुमनाचे जे मॅनेजमेंट आसले एंड सगळे जे मॅनेजमेंट आनी आमी स्टाफ जो आसा वी वर वर्किंग लायक अ फॅमिली. आनी आमचो जो अध्यक्ष आसलो वी ऑलवेज ताका जे आसा एक कॅप्टन म्हणून जे आसा आमी ट्रीट करताले. आनी जाका सदांच जेन्ना आमी कॅप्टन म्हणटा एक कॅप्टनाचें कर्तव्य आसता की सगळी टिमान जे आसा ताका घेवन वांगडा जे आसा व्हरपाचें आसता. आनी आमी केन्नाच डिफरन्सीस जे आसा केन्नाच करूं ना. कोणाची पर्सनल जे आसा कोणाचे केन्नाच अशें वाद म्हणटा ते केन्नाच जावना. तो म्हाजो पयलींचो जो अध्यक्ष आसा आशरफ पंड्याल जावं म्हाजो जो मित्र आसा तो जावं असलम जावं आमी सदांच फॅमिलीचे भशेन जे आसा एकमेका कडेन जे आसा ट्रीट करताले. आनी ही अंजुमन जी आसा आमी मुखार व्हरपा लागून सगळ्यांनी जे आसा कंट्रिब्युशन हे अंजुमनाक मुखार व्हरपाक जे आसा केलें हितून कसलोच जो आसा दुबाव ना. अकस्मात जे आसा खबर ना अशें कितें जालें आनी हे अंजुमनान जे आसा इट इज नॉट लायक दॅट की आमी कोण न्हू म्हणून. हांव हेडमास्टर आसतना पसून आय एम अ लायफ टायम मेंबर ऑफ अंजुमन. हांव लायफ टायम मेंबर जो आसा अंजुमनाचो जो आसा आमी लायफ टायम मेंबर आसा. हांव आसा, म्हजी आख्खी फॅमिली आसा. आमी म्हणू शकता की फूल आमची जी खानदान आसा हे अंजुमनान जे आसा आमचे लायफ टायम जे आसा आमची मेंबरशीप आसा ही 748 जो आसा हो म्हाजो मेंबरशीप नंबर आसा. म्हाजो फॅमिली जे आसा हितून सगळे म्हाजे भाव जावं म्हाजो भाऊजी जावं एवरीबडी इज देर इन अंजुमन. सो अंजुमन जी आसा ही कोणाची बापायची प्रॉपर्टी न्हू. सांगपाक लागून की आसा ही अंजुमन म्हणटा ती आमची. अंजुमन म्हणटा ती पब्लिकाची. पब्लीक फंड जे आसा लोकांचे मनी कंट्रिब्युशन करून ते आमी हांगा अंजुमन जे आसा मुखार व्हरता. हेडमास्टर आसतना पसून एक लायफ टायम मेंबर जो आसा जेन्ना आसता ताका सगळो अधिकार आसता की हांगा कितें बरें आनी वायट जाता तितून जे आसा ताका उलोवपाक लागून. आनी एवरीबडी वॉज वी आर वर्किंग टुगेदर. जेन्ना सडनली कमिटी जेन्ना चेंज जाली हांव आमच्या अध्यक्षा कडेन आय ऑलवेज गिव यू वेरी गुड रिस्पेक्ट आनी आमची मोरली जे आसा सांगता आमचे बरें बॉन्डिंग सगळे कडेन आसलें. सो जेन्ना हांवें ताका विचारलें कितें अशें प्रॉब्लम जालें तुका की आयज तूं इतलो टेन्स आसा आनी कितें अशें तुजेर जें आसा हें जालां की तूं आयज एग्रेसीव जावन जे आसा असली डिसिजनां जी आसा घेवपाक लागला. सो ताणें म्हाका सांगलें की आपूण पॉलिटिकली जे आसा आपल्या फॅमिलीक आनी आपल्याक सारकें पॉलिटिकली प्रेशरायज केला की उर्फान मुल्लाचेर जे आसा कशे भशेन जे आसा तुवें रिवेंज घेवपाक जाय म्हणून. सो हांवें ताका सांगलें हें एक स्कूल हें एज्युकेशनाचें जें आसा एक मंदीर आसा. हे स्कुलान जें आसा तूं पॉलिटिक्स हाडनाका आनी पॉलिटिक्स हाडनाका आनी तूं तुजो जो पर्सनल कितें आसा आनी ताका सांग त्या पॉलिटिशियनाक. म्हाका बरो मिनिस्टरान जे व्हरोन जे आसा घरांनी जे आसा धमकी दिल्या घरान म्हाका सांगलां की कशे भशेन जे आसा उर्फान मुल्लाचे अगेन्स्ट कितें न्ही तूं कितें कर. कित्याक आमी इतलो प्रयत्न केलो. आमी गोंयभर जे आसा उर्फानाचे अगेन्स्ट प्रेस घेतली आमी असेंब्लीन घेतलें बट कांयच खंयच तरी जे आसा उर्फानाचे अगेन्स्ट आमकां कांय मेळना. सो तूं जे आसा आमकां हेल्प कर. तूं आमचे वांगडा यो आनी तूं आमचे वांगडा येवन जे आसा उर्फानाक जे आसा कशें ना कशें जे आसा पॉलिटिकली जे आसा ताका डॅमेज करपाचो जे आसा प्रयत्न जे आसा करपाक आमकां जे आसा सहयोग दी. आनी म्हाका दिसता आमचो जो अध्यक्ष आसा ही वॉज नॉट रेडी टू डू दॅट पार्ट ऑल्सो बिकॉज ही वॉज नोईंग की हें आपूण जर करतलो हेजो परिणाम जे आसा डेफिनेटली इन्स्टिट्युशनाचेर पडटलो म्हणून. बट खंय तरी जे आसा तेजे दबाव वाडलो आनी दबाव हाडून जे आसा असलो स्टेप ताका घेवपाक लायलो. फर्स्ट स्टेप जे आसा सस्पेन्शनाचें जेन्ना उलयता तुमकां पयली गजाल हांवें क्लियर केली की अंजुमन जे आसा हें पब्लीक जे आसा सोसायटी जी आसा
हे कोणाचे जे आसा स्वताचे जे आसा बापायन जे आसा ही बांदून जे आसा उबी करूना. जेन्ना आपले जे आसा आवय बापायन जे आसा कितें प्रॉपर्टी उबी करता तेन्ना ताका सांगपाक अधिकार आसता ही आपल्याली म्हणून. सो ही आपल्याली न्हू, ही सगळी जे मेंबर्स आसा ही तेंची ही अंजुमन आनी लोकांनी जे कंट्रिब्युशन केलां हितून सगळे वेगळे वेगळे तरांचे कंट्रिब्युशन आसतले. ते आमचे टिचरी कंट्रिब्युशन आसतले, ते आमचे गांवचे लोक हांगा जे गांवांत लोक रावता त्यांचे कंट्रिब्युशन आसतले, ते PTA कंट्रिब्युशन आसतले. एवरीबडी हॅव कंट्रिब्युटेड टू ब्रिंग दिस अपलिफ्टमेंट ऑफ दिस एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट. दुसरें म्हाका जेन्ना सस्पेंड केलो ग्रावंड जो आसलो इतलो वीक ग्रावंड घातलो तेमी की सस्पेंड करता आसतना सगळ्यान पयलीं तेमी सांगलें की अंजुमनान जे आसा स्कूल चलता हुस्न मकील म्हणून हे ग्रावंड घेतलो सस्पेंड करपाक लागून. हो जो ग्रावंड आसा तांकां खबर आसली हांगा स्कूल चलता म्हणून आनी स्कूल एक दिसान खंय उबी जावना. इट इज नॉट जे मशरुमाचे भशेन पावसान जे आसा पडली आनी ती वयर जे सरता वा बेबे जे आसा जे पावसान कशें भायर सरता. इट इज नॉट लायक दॅट. स्कूल म्हणटा ते वर्सांची वर्सां जी आसा लागता. KGंतल्यान भुरगीं 1st, 2nd, 3rd, 4th आनी 5th ही गव्हर्मेंट ऑफ गोवाची जे आसा परमिशन्स फ्रॉम 1st टू जे आसा फर्स्टाच्यान घेवन गव्हर्मेंट ऑफ गोवाची परमिशन जी आसा टील 6th आमचे 5th स्टँडर्ड. आनी कोण दिता परमिशन उर्फान मुल्ला दिना. परमिशन डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन दिता. सो डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन जेन्ना परमिशन दिसा तो हे ग्रावंड जे आसा केन्नाच रॉंग आनी चुकीचें जावंक शकना. जे आसा सांगून आमी कंप्युटर नासले तेंचे कडेन तांकां कंप्युटर धाडले. आमी झेरॉक्स मशीन आमची धाडली. कित्याक धाडली? आमचो एकूच हेतू आसलो की खंय भुरगीं आसो भुरगीं जेन्ना एज्युकेशन घेवपाक सोदता खंयची जाती आनी धर्माची भुरगीं जावं दे हॅव टू टेक एज्युकेशन आनी त्या फिल्डान ती मुखार वचपाक जाय म्हणून आमी आयज बसून ती बेंचीस बसून रिटर्न हाडूना. कित्याक हाडूना ती बेंचीस रिटर्न? कित्याक ही भुरगीं थंय बसून एज्युकेशन घेता अजून ती भुरगीं शिकता आनी तेजे ब्लेसिंग जे आसा आमचे जे आसा मॅनेजमेंटाक मेळटा म्हणून ते मुखार सरले. सो हे जो फर्स्ट जो एलिगेशन आसलो तेंचो हो सरकारान जो आसा तेंचो एलिगेशन जे आसा भायर मारलो की इट वॉज अ नल एंड वायड म्हणून हितून कांयच जे आसा तथ्य नासलें की उर्फान मुल्लान खंय तरी जे आसा हे जबरदस्ती जे आसा स्कूल गेला म्हणून. आनी कितें पूण डिफरन्सीस आसले म्हाजें म्हणणें आसा व्हेरी स्पश्ट आसा. तुमकां कोणें पॉलिटिकली प्रेशरायज केला तुमी म्हाजे कडेन बसून जे आसा उलोवन जे आसा मॅटर सॉर्ट आउट करूंक शकताले आमी. सस्पेन्शन जावपाचे पयलीं इमिजिएटली जे वचप आनी मिडियाक जे आसा तेमी ब्रीफ केले. हे सगळ्यान पयलीं जे आसा मिस्टेक जी आसा तेमी केल्ली आसा. एक हेडमास्टर जेन्ना सस्पेंड जाता तेच्या सगळ्यान पयलीं जे आसा गव्हर्मेंटाची एप्रुवल घेवपाची गरज आसता. हे ना की पब्लिकली जे आसा ताका डिफेम करपाक लागून. तुमी म्हाज्या सस्पेन्शनाचे जेन्ना ग्रावंड वाचतले गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचे तेमी आमचे स्कुलाचे जे आसा चेंबर आमचो जो कॅबिन आसा आमचो तो लॉक मारलो. एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचे नोमाची धज्जियां उडयली. खंयच्याच जो असो मनीस एज्युकेटेड मनीस खंयच्या टिचरांचे जे आसा मास्टर रोल जो आसता वो अधिकार मास्टर रोल व्हरपाचो हाडपाचो दवरपाचो सायन मारपाचो वो एडमिनिस्ट्रेटीव अधिकार हो पसून मास्टर रोल सकाळीं घरा वयताले थंयच्यान जे आसा मास्टर रोल इवनिंग टिचरी हॅव जस्ट टू वेट मास्टर रोल घेवन मागीर येवप आनी मास्टर रोल घेवन वचप. हे अशी तरांचे जे आसा हॅरेसमेंट करपाचें काम आमचे जे आसा केल्ले कडेन आसा. आनी हेंय ते सांगता की आमी करूं ना. तेंचे सांगपाचें अशें आसा आमकां करपाक लायला म्हणटा ते. आमी हितून कांयच ना. आमचे जे आमकांय केन्ना केन्ना आमी अजाप जाता की आमचे वांगडा बसताले जेवताले खाताले पिताले आनी अशे तरान जे आसा जेन्ना मनशाचो बिहेवियर जाता तो तेन्ना कळून येता की हो पॉलिटिकली जो आसा मोटिवेटेड बिहेवियर आसा. आनी जेन्ना हांवें आमचे चेअरमॅना कडेन जेन्ना उलयलो की आमची अजून टॉक चालू आसा आमी बरे भशेन उलयता एकमेका कडेन. सो तो म्हणटा की आपूण पॉलिटिकली प्रेशरायज जालो म्हाका करपाक लायलें की आयज जे आसा तुजे BJPक सपोर्ट करता तुजे पार्टीचे फाटल्यान धांवपाक लागला हें खंय तरी जें बंद जावपाक जाय. हांव स्पश्ट जे आसा माध्यमान मिडियाचेर सांगूंक सोदता हांव भारतीय जनता पार्टीचो जे आसा एक जे सामान्य आनी बारीक कार्यकर्ता आसा आनी पक्षाक काम करपाचें हें हांव बंद करपाचें ना. कसलोय जे म्हाजेर दबाव पर्सनल दबाव फिजिकल दबाव और पॉलिटिकल दबाव मी हाडल जाल्यार पसून हांव पार्टीचो जें काम करता हें हांव काम करीत रावतलो. हितून फाल्यां म्हाजी नोकरी आसत फाल्यां म्हाजी नोकरी वचत हेजी पसून हांव केन्नाच पर्वा करपाना. जें काम म्हाका पक्ष दितलो स्पश्टपणांनी तें हांव काम करतलो. हें म्हाजें काम करपाचें हांव म्हाजें इवनिंग जेन्ना म्हाका टायम हांव फ्री आसता तें हांव काम इवनिंग जें आसा म्हाजें काम करता हेज अ पक्षाचो जे आसा कार्यकर्ता म्हणून. पक्षाचें काम करता आसतना केन्नाच एडमिनिस्ट्रेशनान जें आसा केन्नाच पक्ष जे आसा एडमिनिस्ट्रेशनाचे भितर येना. हेंय हांव क्लॅरिफाय करूंक शकता. सेकंड तेमी एलिगेशन केलें आमचे एक क्लर्काचेर एलिगेशन केलें तेमी की आमचो क्लर्क जे आसा गोंयांत ना भायर आसा म्हणून. नो डावट एक मनशाक अधिकार आसा
गव्हर्नमेंट ऑफ गोवान अधिकार दिला टिचींग आनी नॉन टिचींग प्रोफेशनल कोणूय मनीस रावप आनी न रावप तेजी जी आसा खुशी आसा तो 7 वर्सां जी आसा लीव घालून तो खंय वचूंक सोदता. सो आमचे जे आसा टिचरान जे आसा आमचो जो क्लर्क आसा तेणें जे आसा आपली लीव एप्लिकेशन घातली तेमी हाफ पार्ट दाखयलो मिडिया हाफ पार्ट जे आसा लिपोवन दवरलो. हाफ पार्ट लिपोवन दवरपाची गरजूच नासली. तुम्ही जेन्ना कितें दाखयता फूल पार्ट दाखोवपाक जाय. चेअरमॅन जो आसा वयर त्या स्कुलाचो चेअरमॅनूच दुसरो चेअरमॅन म्हणटा तो रियाज शेख त्या स्कुलाचो चेअरमॅन एक कोणाक धरून हाडलो आनी तेका हाडलो आनी चेअरमॅन करून बसयलो. ही इज नॉट अ एक्झिक्युटीव मेंबर. ही वॉज नोवेर. ही वॉज नोबडी. तेका हाडलो आनी डायरेक्ट ते चेअरार जे आसा तेका बसयलो हाडून. हे सगळ्यान पयलीं व्हडले जे आसा मिस्टेक जे आसा केल्ली कडेन आसा. एक चेअरमॅन म्हणटा तो एसएमसीन कोण अप्रुवल घेतले म्हणले आनी तेका हाडलो आनी डायरेक्ट जे आसा ही वॉज नॉट पार्ट ऑफ एक्झिक्युटीव. एक चेअरमॅन जावपाक तुका एक्झिक्युटीव कमिटीचो अप्रुवल जाय. तुका एक्झिक्युटीव कमिटीनूच ना तेका हाडलो आनी थंय जे आसा चेअरमॅन बसयलो. तेजी सायन दुसरो कोण मारता. एक पुलीस स्टेशन जेन्ना पीआय ऑपरेट करता मडगांवचो मायना कुडतरी पीआय कॅनॉट सायन फॉर तेंचे जे आसा कोणाचे सस्पेन्शन जे आसा जाता वयली स्कुलाक आनी सायन मारता आमचो चेअरमॅनाक जे आसा जबरदस्ती सायन मारपा लायता. तो म्हणटा आय डोंट वॉन्टेड टू सायन बट आय वॉज फोर्स टू सायन बाय पॉलिटिशियन ओन्ली टू टार्गेट अँड टर्निश युअर इमेज. ते पसून ताणें सांगलें की हांवें सायन मारूना म्हणून. सायनी पसून जे आसा डुप्लिकेट मारल्या म्हणून हेंय तुका सांगता म्हणून. म्हाका तेजेर डिटेल वचपाचें ना. सायन मारलें सस्पेन्शनाक धाडलें आनी ती सस्पेन्शन जी आसा गव्हर्नमेंट ऑफ गोवान जी आसा ही सस्पेन्शन जी आसा रिवोक करून जी आसा रिजेक्ट करून धाडली. एकूच जे आसा स्पश्ट सांगपाक लागून की हें जे तेमी कितें केलां हें कायद्याचे भायर वचून केलां आनी पावर जो आसा आपले पावर्साचो मिसयूज करून जे आसा सस्पेंड करपाचो प्रयत्न केलो. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.